कासारवर्णे वाठारांत नव्या बंधाऱ्याचे आणि गणपती विसर्जन प्लॅटफॉर्म प्रकल्पाचे उद्घाटन आमदार प्रवीण आर्लेकर आणि खासदार सदानंद शेठ तानावडे हांच्या हस्तुकी करपात आले. या वेळार थळावे सरपंच, उपसरपंच, पंचवांगडी आणि नागरिक व्हड्या संख्येनं उपस्थित आशिल्ले. आणि त्यामुळे ते सगळे 23 लाख खर्च करून आज हांगा काम पूर्ण केल्लें आसा. आमचे माननीय मंत्री त्या खात्याचे सुभाषबाब शिरोडकर यांच्या खात्यांतल्यान आणि माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्या सपोर्टाचेर प्रवीणबाब आर्लेकर यांच्यानी एक बऱ्या तरेचो प्रकल्प हांगा उबो केलो आणि ज्या तरेन हांवें हांगा उत्साह पळयलो. कारण आमचे ह्या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित आसात आमचे आमदार, हांगाले स्थानीक पंच, आदले आमचे सरपंच, वारंग, बाकीचे सगळे पंच हांगा आमचे बरोबर काकासाहेब देशप्रभू असत, संजय असत, सुधीर आणि बाकी सगळे प्रमुख हांगाले लोक एक वेगळ्या उत्साहान ह्या कामाक उद्घाटन सोहळ्याक हांगा आसात. कारण एखादो काम लोकांक जाय तशें जर जालें जाल्यार लोकांचो वेगळो उत्साह आसता आणि खूप बरें दिसता. कारण प्रवीणबाब आर्लेकर हे लोकांक जें जाय त्या पद्दतीचो विकास करपाक लागून माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्या मदतीन, कारण ते केन्ना ना म्हणिना, जे काम सांगले. कारण आता आमी आनी एक कोरगांव हांगासर एक कार्यक्रमाक आशिल्ले, त्या कार्यक्रम तांच्यांनी स्वताच्या खर्चानूय केलो. एक घर कोणाचें बांदून दिलें आणि त्यामुळे लोकांक जशें जाय तशा पद्दतीचो विकास ह्या मतदारसंघा भितर करतात. खूप बरें दिसलें सगळ्यांनी. खास करून वारंगान म्हजो हांगा सन्मान तांच्यांनी स्वागत केलें आणि पेडणे तशें आसतकच म्हाका होमली फिलींग. कारण आमी आनी पेडणे एकच तशें व्हडलें पिर्ण आनी पेडणे एकच शेजारी आणि त्यामुळे आमचे पेडणे मातशें आमचे वेगळे आसा. पेडणे म्हणजे आमी पिर्ण आसलेल्या भशेनच दिसता आणि त्यामुळे खूप बरें दिसलें. आणि आतांच आमी आमचे खात्याचे इंजिनियरा कडेन उलयले आणि आमदारांनी एक्सेप्ट केलें की तांकां पावसांत, कारण गणपती विसर्जन पावसांत जालें जाल्यार गणपती जर दवरले जाल्यार ते मागीर भिजतले म्हणून ताका शेड उबारपाक जाय. हें एक्सेप्ट केल्लें आसा. इंजिनियर फुडें हें करतलो, आमदार इनिशिएट करतलो आनी कितें लागलें आसा जाल्यार हांवूय पूर्णपणे सपोर्ट करतलो. पण म्हाका दिसता एक बरें कार्य हांगा केल्लें आसा आणि आमी जेन्ना म्हणटात की आज विकास करता आसतना लोकांक कितें जाय, पण एखादो प्रकल्प आमी करता आसतना लोकांचो विरोध आसूंक जायना, पण लोकांक एक्सेप्ट जाय असो. हांगा आज हांवें पळयलें की वारंगान म्हणलें की थंय शेडीक आपली जागा आसा दिवपाक तयार आसा. हो इनिशिएटीव जाय. म्हणजे लोकांचें बरें जर 4 लोकांचें जाता जाल्यार म्हजी भितरल्यान थोडी जागा गेली म्हणून हरकत ना. ही ज्या वेळाचेर एखादे विचार करतात त्या वेळारच गांवचो विकास जाता आणि पंचायतींचो विकास हो त्या पद्दतीनच जावपाक शकता. आणि ताका लागून वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान म्हणजे एखादें खासदार निधींतल्यान एखादें सुद्दां जर ह्या गांवांक लागून जर कितें करपाक जाय जाल्यार डेफिनेटली म्हजे कडेनूय आमदारान तें प्रपोजल दिवचें. हांव तांकांय इनिशिएट करता. कारण एखादे बारीक गोश्टी, कारण जे गोश्टी खासदार निधींतल्यान जावपाक शकता तातूंतल्यान हांवूय इनिशिएट करता. आमदार MLA फंडांतल्यान आसत किंवा सरकाराच्या बाकीच्या इतर फंडांतल्यान मुख्यमंत्र्यान तांकां पूर्णपणे तांचेर वरदस्त आसा आणि जे ते प्रपोजल सरकाराच्या माध्यमांतल्यान लोकांचे जे घेवन वतात ताका मुख्यमंत्री तांकां इमिजिएटली मान्यताय दिता. कारण आमी सदांच म्हणटात, कारण ह्या मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीक सदोदीत त्या लोकांनी साथ दिल्ली आसा आणि त्यामुळे एखादें काम करता आसतना आमकांय दिसता. कारण आमकां सुरवाती पासून म्हणजे मनोहर भाई पर्रीकर हांचो कासारवणे तर एकदम प्रिय असो गांव. म्हाका याद जाता प्रत्येक जालें की म्हाका कासारवणे आणि त्यामुळे म्हजो संपर्क 1998 म्हाका अजुनूय याद जाता. पांडुरंगराव इलेक्शनाक घडलो आणि हांवें शांबा सावंताक रातचो फातोडी घेवन उठयलो सपोर्ट केलो. त्यामुळे आमचें जें रिलेशन आसा हांगा तें घरगुती रिलेशन आहा प्रत्येक मनशा कडेन. आणि त्यामुळे खूप बरें दिसलें की प्रवीणान इमिजिएटली आज सकाळींच सांगलें म्हाका. ताणें एक्चुअली सांगलें म्हाका कोरगांव कार्यक्रमाक. म्हाका म्हणपाक सर आनी एक कार्यक्रम आसा, तूं येवं जाय. म्हणल्यार डेफिनेटली येता. आणि खूप बरें दिसलें म्हाका कासारवण्या ह्या हांगासर खास करून पुर्वा येवन एक बऱ्या प्रोजेक्टाचें उद्घाटन जालें जाचो फायदो ह्या परिसरांतल्या सगळ्या लोकांक जातलो. आणि त्यामुळे अशा पद्दतीचे आनी बाकीच्या वाड्याचेर जर कितें आसत जाल्यार डेफिनेटली आमदाराक इनिशिएटीव घेवन अशा पद्दतीचें काम करचें. हांव परत एकदां हांगासरल्या स्थानिकांक शुभेच्छा दितां आणि खास करून आमदाराचें अभिनंदन करतां की एक बरो इनिशिएटीव ताणें घेतलो. धन्यवाद. थँक्यू.